सो हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चॅनल. फ्रेंड्स, आमी विशाल मेगा मार्टान येयले शॉपिंग करपाक. आनी न्हू आमी कांय चड घेवपा येयले नाय. मुगे भयणीगे गो आपले शर्ट चोवपा येयला आनी तेका चड कांय लायक जाल ना हूंय थिंगा. सो तेणें आपले फकत एक शर्टू घेयला आनी तेणें ऑलरेडी शॉपिंग केलो हा. सो तेका आनी कांय नाका म्हणपा लागलो तो. तेका कांय लायक जाल ना हूंय थिंगा. सो तेणें आपले एक शर्ट घेयला आनी आमी थिंग कांय घेयलें ना चोडेशें. मागीर आमी वयर ग्रॉसरी हितून गेलीं. थिंग आमी थोडेशें खावपाचें घेयलें, चुडा तेशें कोन्न बिस्किट्स. आनी मागीर भयणीगे घोवान आपल्यागे बारीक बारीक शॉपिंग केलें हॉस्पिटाचें, साबून, कोलगेट आनी फ्रेंड्स. आनी आमी कांय घेवना थिंगा, फकत थोडेशें ट्रे बावल घेयले आनी कुकर घेयला आनी आमी घारी फ्रेंड्स. हांवें कितें कितें हाडलें तुमकां दाखयता. विशाल मार्ट आसा हेचो हांवें 2 टी शर्ट हाडलें घरान घालपाक, बेश्टी डेली वेअरा. आनी न्हू ट्रे हाडले बावलांनी. तितून न्हू अशें कोन्न रेसिपी बी शूट करच्यो केन्ना केन्ना त्यो म्हाका न्हू अशें कोन्न सर्व करून दाखोवपा. सो म्हाका आहल्यो पूण म्हाका सायजीन म्हाका व्हडल्यो आनी म्हाका जाय तशें करून आहल्यो. सो हांवें मागीर थोड्योश्यो हाडले म्हाका जाय तसल्यो. आनी बाबा हांवें मोचे हाडले म्हाका बरें दिसलें म्हूण. तेका आहाय हाडलोले पूण हांवें आनी तेका म्हाका बरें दिसोल म्हूण हांवें घेयले. आनी चड कांय घेयलें ना हांवें. ते बिस्किट्यो आनी तसो चुडा बुडा तसलें घेयलां खावपाक. आनी हें केलां, एक कुकर घेयला म्हाका 5 लिटराचो घार व्हरपाक. आनी न्हू चो बाबाचो थिंगा सकयल दिसती पोटा कितको मेटाचें तो आतां रावना एक कडेन, हिंगा थिंगा धांवत रावता. सो फ्रेंड्स, जालें मुगे शॉपिंग आनी चड कांय हांवें घेवना थिंगसान. आनी आमी मागीर गेलीं घारा. फ्रेंड्स, आमगेचो आयज न्हू मेहंदी हाडले आनी ह्यो हांवें केन्ना खायलो नाय, मुगे फर्स्ट टायम. हांव फर्स्ट टायम आयज टेस्ट कोत्तोलें. आनी आमगे मामी भयणीन तेम सोगल्यान खायलें हूंय पूण हांवें केन्ना खायलो नाय. तेम हूंय बरें पयलीं हाडलो हूंय त्यो. आतां मेळनाय न्हू चोड, सो पयलीं हूंय तेम हाडलो हूंय. सो आयज मागीर हांव वेलसांव गेल्लो कडेन आमकां थिंग त्यो दिसती पडल्यो वाटेर कोण घेयन आहलोले 2 जाण. मागीर आमी त्यो थांबले आनी आमी वाटेर घेयले तेंकोडे. 200 रुपया 38 पीस म्हणपा लागोले. मागीर आमी घेयले खूब तेंपान न्हू, अशें कोन्न डेली कांय मेळनाय म्हूण आमी मागीर घेयल्यो घार घेवन येयले आनी बरें धुयलें तेंकां. मुगे मामीन वॉश केलें आनी मागीर मातशें न्हू वाफ दिली. वाफ दिलो म्हणटकूच तें मागीर आपूण मातशें ओपन जाता. सो तें ओपन करपाचें, तेजें मांस काडपाचें आनी मागीर न्हू तें कांय ना, बेश्टें मसालो आमगेलो नॉर्मल मिरसांग पिठो, हळदी पिठो, मीठ आनी इल्लें जिंजर गार्लीक पेस्ट आनी लिंबू जाल्यार इल्लेशें लाय आनी सगळें मिक्स कोराय आनी मागीर फ्राय करपाचें रवा लायन. सो खावपा न्हू एकदम बोर लागताय सारक्यो शिनाळ्या भाशेन. हांवें केन्ना खायलें नाय बट फर्स्ट टायम खायलें, बोर लागली म्हाका. चोय आतां आमी न्हू मुगे भयणीगो एअरपोर्टाचेर सोडपा येयले आनी हेचे मोपा एअरपोर्टाचेर आमी पावले आतां. आनी तो आतां तेगे फ्लायट 12 आहा. आमी 9 o'clock अशें थिंग पावोली. फ्रेंड्स, आमी सोगलीं आतां पावलीं चोय एअरपोर्टाचेर आनी तेगे लगेज बी चोय तेका दिली आनी आतां आमी सोगलीं तेका बाय बाय कोन्न चोय घारा वचपा भायर सोरलीं. आनी मागीर तुमकां हांव पावलें म्हणटकू सांगता. बाय. हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चॅनल. आतां ब्लॉग स्टार्ट कोत्ता आनी आयज न्हू मुगे भयणीगे गो भायर वयता, म्हणजे बोटीर वचपा तो आयज भायर सोदता. आनी आतां आमी तेका ड्रॉप कोन्न येयले एअरपोर्टाचेर. तो तेका न्हू मोपा एअरपोर्ट दिला, सो तेगे फ्लायट मोपास आहा. सो तेका आमी आतां ड्रॉप कोन्न येयले आनी हांव मुगे भयण आनी तिगांय भुरगीं आनी मुगे भयणी गो आमी गेलोलीं. आनी आमी आमगे गाडी घेवन गेले नाय, आमी कोणा आपयलोले. सो आमी तेजे बारा गेलोलीं आनी कितू लॉंग जर्नी अशी सारकी. आमकां न्हू हिंग मडगांवसान वचपा म्हळ्यार सामकें पयस अशें दिसत न्हू, तेन्ना पयस जाताय बी वाट सामकी. चड लॉंग जर्नी आसात न्हू, सो पांय बी सामके दुखले बसून सामके कारां. आनी आमगे भुरगीं तरी तिगांय न्हिदोन येयलें ओद्दी सामकें वाटेचेर न्हीद पळय मस तेंकां सामकी एअरपोर्टाचेर. आनी थिंगा आमी चड वोगोत आनी रावलो नाय. आमी म्हणजे तेका हें केलें, तेगे लगेज दिवं वयलीं आनी आमी मागीर रोखडी बॅक टू होम येवपा आमी भायर सोरलीं. आनी थिंगा रावलो नाय बी चड वोगोत, रावपा चड मेळ्ळोय बी ना हूंय न्हू, सो तेका लागोन थिंगा रावलो नाय. आमी मागीर भायर सोरलीं आनी मुगे बाबूय आहलो न्हू, तो मागीर रावपा ना म्हूण आमी मागीर येयलीं बेगीनू.
आणि मामीन आमगे आयज ग्रीन चिकन केला डिनरा आणि रायस केला आणि काय करूं ना कित्या मागीर बाबा जाल्यार तिका चड रांदू बी टायम मेळना आणि काय करूंकूय दिना तो तेका लागो आमी मागीर तेंच हातोलें आतां डिनरा आतां पावले न्हू मातशें फ्रेशन अप बी जातोलें Oi, no. Hi. Can I say hi? Hey, look there. Look in front. Look. Who is he? Who is it there? Who? Noha. And who, Mama? Noha and Mama. Who there, Mama? Huh? Who is it? Hello, Baba. Who? No. Hi, friends. आमी स्कूलास आत्तां येयलें न्हू शेवा आनी येना फुडें आमकां ज्यूस बी मागो लागोलें चोय चॉकलेट ज्यूस दी म्हणपा लागोलें सो हेचें एकलें हाडलां आनी एकली उरला आतां दोग जाण उरले येवपाचें तेंगे आजून सुटलो ना सो तेंगे सुट्टकूच तेंकां हाडपाचें चोय कारां वयता ते इचे फ्रेंड्स हांवें मुगे भयण स्कुला भायर भुरग्यांक वेट कोत्ताय आनी तेंगे आजून सुटलो ना धाकटेलें सुटलां साम वेट कोत्ताली आनी एकचो हें येयलें कारां बसून हाय कोत्तून सगल्या फ्रेंड्स आनी मागीर न्हू आमी तेका फ्रिजला वेट कोत्तालीं मागीर तेंय येयलें मागीर आमी घार गेलीं घार वचपा भायर सोरलीं तिगांयकू घेवन हेचें फ्रेंड्स तुमकां मुगे व्हिडिओ केस दिसलो मुगे व्हिडिओ तर तुमकां लायक जाल जाल्यार प्लीज मुगे व्हिडिओ लायक कोराय चॅनल मुगे सबस्क्रायब कोराय कॉमेंट कोराय आनी शेअर कोराय सो बाय फ्रेंड्स